नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अस्थिरता आनी आडमेळीच्या ह्या काळात पुरवण साखळी म्हळ्यार सप्लाय चेन्साचेर सर्वाधिक ताण दिसून येता अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां. फिलिपिन्सांतल्या मनिलात जाल्ल्या आसियान भारत पोस्ट मिनिस्टरियल कॉन्फरन्सात आपल्या सुरवातीच्या उलोवपांत डॉ जयशंकर हांणी म्हळें की उर्जा, अन्न आनी भलायकी सुरक्षा ह्यो गोश्टी आतां गृहीत धरपाक मेळच्यो ना. In this era of volatility and disruption, the most visible stress is on supply chains. Energy, food and health security can no longer be taken for granted. Observing international law in that regard is therefore vital. 2026 is the ASEAN-India Year of Maritime Cooperation. At the same time, both India and ASEAN are optimistic about their prospects. Our eyes must therefore be firmly fixed on opportunities even while addressing challenges. भारत आणि आसियान हे दोन्ही आपल्या भविष्याबाबत आशावादी आसात आणि म्हणूनच आव्हानांचो फुडो करतनाच संधीचेरूय लक्ष केंद्रीत करपाक जाय अशें तांणी नमूद केलें. डॉ जयशंकर हांणी हे लेगीत अधोरेखित केलें की हे वर्स आसियान भारत दर्या सहकार्य वर्स म्हूण मनयतात. अदीक स्थिर आनी सुरक्षीत फुडाराचे दिशेन आसियान आनी भारत मेळून जी प्रगती करूंक शकतात ताची ही एक याद अशें ते उलयले. Both India and ASEAN are optimistic about their prospects. Our eyes must therefore be firmly fixed on opportunities even while addressing challenges, and there are many of them amongst us and between us. The India-ASEAN agenda today covers trade and investment, mobility and talent, tech, digital and AI, green and sustainability, as well as connectivity. मजगती परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी बसके वेळार तांचे चीनी समपदस्थ वांग यी हांची भेट घेतली. आपल्या सुरवातीच्या उलोवपांत डॉ जयशंकर हांणी भारत चीन संबंद हळूहळू सामान्य करपाचेर भर दिलो आनी त्याच वेळार सखोल द्विपक्षीय सहकार्या खातीर सीमेवेली शांतता ही एक मूलभूत पूर्व अट आशिल्ल्याचें अधोरेखित केलें. परस्पर आदर, परस्पर हित आनी परस्पर संवेदनशीलता ह्या आधाराचेरूच स्थिर आनी सहकार्याचेर आधारीत संबंद सर्वोत्तमरित्या विकसीत जावपाक शकतात अशें दोनूय देशांचें मानप आसा अशें तांणी सांगलें. मतभेदांचें रुपांतर वादांत जावचें न्हय ह्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी चीनाचे राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग मदल्या समझोत्याचो तांणी पुनरुच्चार केलो आनी ह्या मतभेदांचें प्रभावीपणान प्रवस्थापन करप ही मुत्सद्देगिरीची जबाबदारी आसा अशें सांगलें. नीट परीक्षेचो पेपर फुटीच्या प्रकरणात सयत वेगवेगळ्या मुद्द्यावेल्यान विरोधकांनी केल्ल्या गदारोळान संसदेच्या दोन्ही सभागृहांचें कामकाज दनपार 12 मेरेन तहकूब केलें. 2 वरांचे दुसरे खेपे कामकाज सुरू जाल्या उपरांत सभापती ओम बिर्लांनी प्रस्नोत्तराचो वर घेवपाचो प्रयत्न केलो, पूण विरोधी पक्षाच्या सदस्यांनी पेपर फुटीचें प्रकरण आनी विद्यार्थ्यांची निदर्शनां बाबत मुद्दो उपस्थित केलो आनी नीट प्रस्नाचेर घोशणाबाजी दिवपाक सुरवात केली. बिर्लांनी विरोधकांक सभागृहाचें कामकाज चलोवपाक सहकार्य करपाचें आवाहन केलें, मात विरोधकांचो गोंधळ सुरूच उरिल्ल्यान कामकाज पुराय दिसा खातीर तहकूब केलें. राज्यसभेतूय अशें दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें. ह्या बोवाळा मदीं सभाघरांत तृणमूल काँग्रेसीची खासदार कल्याण बॅनर्जीक उरिल्ल्या पावसाळी अधिवेशना खातीर निलंबीत करपाचो थाराव संमत केलो. पावसाळी अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा सावन सरकार नीट परीक्षेची प्रस्नपत्रिका फुटल्याच्या प्रकरणाचेर चर्चा करपाक तयार आसा अशें संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलां. संसदेच्या वाठारांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी नमूद केलें की ही चर्चा खंयच्या नियमा प्रमाण जातली हें निश्चित करप गरजेचें आसा. रिजिजू हांणी म्हळें की सरकाराक नीट परीक्षे विशीं सविस्तर चर्चा जावपाची इत्सा आसा. केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह हांणी म्हळें की प्रधानमंत्र्यांच्या निवासस्थाना कडेन आंदोलन करप हे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी आनी काँग्रेस पक्षाचें बेजबाबदार वर्तन दर्शयता. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना भाजपा खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी भारताच्या लोकशायेच्या इतिहासांतलो हो दीस लज्जास्पद दीस अशें म्हळें. प्रधानमंत्री निवासस्थानाची प्रतिश्ठा जाणून लेगीत राहुल गांधी बेजबाबदारपणान वागलो अशें तांणी म्हळां. भारतीय नौदलान कारवाराक माहे वर्गांतल्या दुसऱ्या अँटी सबमरीन वॉरफेअर शॅलो वॉटर क्राफ्ट म्हळ्यार INS मालवणाचो आस्पाव केला. भारताच्या स्वदेशी युद्धनौका निर्मिती क्षेत्रांत ही एक म्हत्वपूर्ण कामगिरी आसा. ओमानांतल्या मस्कतांत सुरू आशिल्ल्या FIH यूथ हॉकी 5S आशियाई चॅम्पियनशिपांत भारतीय सब ज्युनियर दादले आनी बायलां पंगडांनी आपली एलीट पूलमदली मोहीम मुखार चालू दवरली. दादल्या पंगडान ओमान आनी पाकिस्तानाचो पराभव केलो तर बायलां पंगडान चीन आड खेळ बरोबरीत सोडयलो आनी उझबेकिस्तानाक हारयले. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन गुजरात, महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातांनी व्हड ते सामको व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फुडल्या 2 ते 3 दिसांत जम्मू काश्मीर, लडाख, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उदेंत राजस्थान, मध्य प्रदेश, ओडिशा आनी विदर्भ हांगा व्हड ते खूब व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.